डॉक्टर आमचो ZP सुरेश केपेकर, बाकीच्या देवस्थानाचे कमिटी, आमचे सरपंच, बाकीचे पंच मेंबर आणि हांगा जमिल्ले सगळे आमचे GSIDC संदेश बाबा त्यांचे स्टाफ, डॉक्टर्स आणि आमचे सगळे लोकर्स आयज ह्यो जो पेंडींग इश्यू आहलो हवगे 30 वर्स जाली या RMD लागून सातत्यान रिवणचे लोक परत आमकां एक RMD जाय कारण हांगा खुबशे आमकां एक केपें वचचें पडटलें नाल्यार आमची RMD जी पळय आसली ती घाटीर आसली चडपा पसून लोकांक डिफिकल्ट आसली आनी कांय नासलें तें व्हडलें वेवस्था कांय नासली म्हणटना एक लॉंग पेंडींग इश्यू कितलेशे सरपंच जावन गेले कितलेशे आमदार जावन गेले पूण हें काम केन्नाच सक्सेसफूल जालें ना खूब प्रयत्न केले कोण पयलींच्या माजी आमदारांनी प्रयत्न केले कितें हांगा एक्सकावेशन केलें तशेंच सोडून गेले पूण आयज खरेंच तर आमचें अभिनंदन करपाचें आयच्या मंत्र्याचें सराचें कारण सुभाष सराचें कारण हें शक्यच नासली गोश्ट आयज खंय तर सांग्या भितर जावं रिवणा भितर गोंया भितर शक्य जातात तुम्ही पळयलें आसतलें खुबश्यो अशक्य कामां जी आपली ती शक्य करून दाखयल्या सरान ही जी पळय RMD तुमी जाणा आसतले RMD बांदता तेन्ना खुबश्यो डिफिकल्ट येयल्यो जावं म्हाज्या तोंडांतल्यान कितें आमी फॉलोअप करताले फायल म्हाज्या तोंडांतल्यान खंयच्याय डिपार्टमेंटा ऑफिसरां जावं कितें आमी खंयच्याय टायमार फोन केल्लो आसा तूं खास उदाहरण दिता एक सेक्रेटरी चेड्याले पसून बर्थडे आहलो त्या दिसा हांवें ताका कसली उतर उलयली कारण हे RMD लागून म्हणटच तेणें तें बेर करून घेतलें कित्याक काम जावपा जाय हे कामां लागून हांव आनी आमदार तशें आमचे सरपंच पंचायत बॉडी कंटिन्युअस फॉलोअप करता आनी खास करून आमकां देवस्थानान असो आमचे कडेन उपकार असो केलो देवस्थान आयज तर आमकां लुगाराचे उरिल्ले एक लुगार आहलो 180 स्क्वेअर मिटर तो दिना जाल्यार हें शक्य नासलें तें करपाक तरी आसतना आमच्या डॉक्टर तशें आमचे डॉक्टर आसा हांगा GSIDCचे कन्सर्न पर्सन आसा तेणी खुबसो आदार केलो केन्ना आमकां ना म्हणला तेणी कंटिन्युअस फॉलोअप केलें आनी हांव आमचो एक हेतू आहलो आयज हांव आमदारा वटेन बसून रावल्लो आमचो एक हेतू आहलो रिवण बागा कितें तरी जावचें आनी तें आमदारान हवगे 2 काय 2.5 वर्सां जालीं 2 वर्सां भितर येदे व्हडले प्रोजेक्ट एक पंचायत बिल्डींग पळया तुमी तेच बरोबर लिंक आहलें आमच्या ब्युटिफिकेशन ऑफ आमच्या विमलेश्वर देवस्थान तुमी आमी हेजे उपरांत तेजें इनॉग्रेशन आसलें काय बरें विमलेश्वर देवस्थाना कडेन आमच्या पेवर्स बी घालून ब्युटिफिकेशन केला बाजार ब्युटिफिकेशन केला हे जे पळय कामां अशक्य कामां आहली ती शक्य करून दिल्ली कडेन आसा म्हणून हांव काळजांतल्यान सराक देव बरें करूं म्हणटा आनी मुखाल्ली जी पळय अशीच कामां कंटिन्युअस दोनूच काम फॉलोअप करताले आमी मोठी बारीक कामां तर तुमी पळयलां आसतलें ही जी बारीक कामां आसा स्टेज जावं बाकी आनी रस्ते जावं हे बरवडार चालू आसा रिवणा भितर सांग्या भितर खुबशीं कामां आमगे चालू आसा आनी खुबशे कामाचें इनॉग्रेशनूय करपाक चालू आसा पूण ही अत्यंत गरजेची 2 कामां आसलीं एक आमचें पंचायत घर आतां चालू आसा आनी दुसरें हें RMD हें खरेंच लोकांक गरजेचें आसा सर तुका काळजांतल्यान हांव देव बरें करूं म्हणटा तशें आमच्या पंच वांगड्या वटेन सरपंचा वटेन जावं हे गांवचे लोकां वटेन तुका खरेंच देव बरें करूं म्हणटा कारण हें खूब पेंडींग इश्यू आहलो तो आयज कंप्लीट जाल्ले कडेन आसा थँक्यू हांगावेले लाडके आमदार तशेंच गोंय राज्याचे लोकप्रिय मिनिस्टर सर श्री सुभाष फळदेसाय आमचे पंच डेप्युटी सरपंच सुर्या नायक आमचे पंच मेंबर सानिया वेळ स्नेहा जांबावलेकर उमेश वेळ प्रकाश गांवकर सुमित्रा नायक ZP सुरेश केपेकर माजी सरपंच गीतांजली नायक माजी पंच मेंबर पुष्पा नायक आमची सरपंच लुईजा रोजिता तशेंच प्रियांका पंच एक्स पंच तशेंच हांगसर आशिल्ले सगळो हेल्थ ऑफिसर आनी म्हजे गांवचे सगळे भाव भयणां आनी विमलेश्वर देवस्थानाची कमिटी हांकां सगळ्यांक म्हाजे रिवण पंचायतीचे सगळ्यांक नमस्कार खरेंच खुबशें बरें दिसता कित्याक आयज 2005 हें रेजल्यूशन आशिल्लें इतले पंच आनी सरपंच ताका झोटोन गेले की तेंचे कडेन शक्य जालें ना हेजे पयलीं आमचे आमदार आशिल्ले आमदारी तेन्नाय बी खूब अशें तेजे खातीर झटलेले पूण तेन्नाय बी जालें ना पूण आतां आमगे सांग्यार सामकी एक लॉटरी फुटलेली आसा आनी ते लॉटरीन इतलो असो वयता थंय इतलो तेणें कामां आसा तेका आपलो तबाव दाखोवन दिल्लो आसा जें आयच्या हितून कितें जायना अशें म्हणटा दाखोवन दिना म्हणून हांव आमचे आमदाराचे
खूब गांवचे वतीन उपकारी आसा, कित्याक लोकांक खूब त्रास पडटाले जेन्ना हांगसरल्यान वयर हेल्थ आशिल्लें तेन्ना वचपाक जायनासलेलें, जेन्ना ती भाड्याचेर घेवन चलयताले आनी आयज पळय हें आसा ती आमच्या स्वताची जाता आनी तितून हें सगळें श्रेय आमच्या आमदाराक आसा, तशें आमच्या डेप्युटी सरपंचांनी बी खुबशें आमचें काम केलां, तशेंच आमच्या विमलेश्वर देवस्थानांनी हेंनी बी भरपूर हेजे खातीर घातलेलें आहा म्हणून ह्यो आयज आमकां दीस पळोवपाक मेळ्ळो म्हणून हांव सगळ्यांक तेंचो सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा। तशेंच आमचे आमदार आतां आसा सतत लोकां खातीर झडटात, जेन्ना आयज जो आवय बापूय जे भुरगो आसा जो आवय बापाय खातीर कांय करूं शकनासलेलो अशें सुद्दां तेणें जे तिरुपती सारकेल्या देवदर्शन करून हाडलें, एक कांयच अशी मिस्टेक जायनासतना, तशेंच आतां अयोध्याकूय बी तेणें व्हरोन हाडलें, जे स्वप्न अशें आमकां दिसतालें ही ल्हानपणां एक स्टोरीशी अयोध्येची एक आयकताली, पूण ती आयज स्टोरी म्हळ्यार एक सारकें नकळत अशें प्रत्यक्ष भेट दिवन करपा सारकें इतले घरान घडोवन हाडलें। जर हांगसरल्यान आमकां धाडली 1400 लोक गोंयच्यान धाडलेलो आमच्या सीएमाचें हांव देव बरें करूं म्हणटा, तशेंच आमच्या आमदाराचें बी देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक आमकां धाडली अशें म्हणटा तेन्ना वगीर रावना, जेन्ना आमी थंय अयोध्याक पावली तेन्ना थंय तुमी सुखरूप पावलेत काय तुमची थंय कशी जेवणा खाणाची वेवस्थीत सोय आसा काय ना हें पळोवपाक सुद्दां खातीर सगळे आमचे गोंयचे सीएम तशें मिनिस्टर तसो आमचो आमदार वचून सगळ्यांची विचारपूस करून प्रत्येक टेंटान वचून सगळ्यांची जबाबदारी म्हणजे तुमी कशी सुखरूप आसात, तुमची कशी वेवस्था आसा हे विचारपूस करून ते येयल्ले आसा, म्हणून हांव तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा, आमच्या आमदाराक तर चडान चड देव बरें करूं म्हणटा आनी असोच जनतेक तेज्या फाटल्यान असोच हात आसूं आनी तशेंच ताका आरोग्य दिवं आनी तेजी घरचे फॅमिलीक आरोग्य दिवं, बरी बुद्ध दिवं आनी अशेंच तेज्या हातून आमची सगळी सेवा घडोवं, देव बरें करूं।